नमस्कार. सिटी प्लस गोवा चॅनलाच्या वतीन आज जी म्हालगडे ही कार्यावळ जाता ह्या कार्यावळीत आमचे मदीं आसात गॅस्पर बाब. ह्या कार्यावळीक तुमकां सामको येवकार. आनीक सगळ्यान पयलीं आमी सुरवात करता आसतना तुमकां विचारता की तुमी आयज एक काणकोणांतले जो काँग्रेस किंवा जो बाकीचो सगळो जो पॉलिटिकल सिनेरियो मुखार येता तातूंतलो एक तुमी मोठो आवाज असो म्हूण तुमकां आयज काणकोणां वळखता. सद्याक तुमी ह्या काम सुरू करता आसतना सद्याक तुमी कशा कितें पोजिशनाचेर आसा आनी कशें कितें काम तुमी सुरू केल्लेलें आसा? हांव साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट काँग्रेस कमिटीन ऑर्गनायझेशन जनरल सेक्रेटरी आसा. तेतूंतल्यान तेच्या पयलीं हांव हिंगसून आमचे असेंब्ली इलेक्शनाक 2022 असेंब्ली इलेक्शनाक मायनॉरिटी प्रेसिडेंट म्हूण हांव काणकोण काँग्रेस मायनॉरिटी प्रेसिडेंट म्हूण हांव जॉयन जालो. तेजे उपरांत थिंगसून काणकोणाक आमी आमचो जनार्दन भंडारी बाब आनीक विकास भगत बाब तेंचे बरोबर जायते चळवळ आमी काणकोणाक जावं ते रस्त्याचे जावं ते हॉस्पिटलाचे जावं ते रवींद्र भवन जावं ते लायटीचे इश्यूज इलेक्ट्रिसिटी इश्यूज अशे वेरियस इश्यूज आमी वांगडा सांगातान आमी घेतले आनी फुडें गेले. अशें वयता आमचो बाब एल्टन डिकोस्टा आमचो केपेंचो आमदार आनी म्हजो इश्ट तेणें म्हाका रेकमेंड केलो साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कमिटींक आनी म्हाका प्रमोशन दिवन ऑर्गनायझेशन जनरल सेक्रेटरी थिंगा हो पोस्ट फावो केलो. तुमी आतां ह्या पदाचेर वेगवेगळ्या पदाचेर रावन तुमच्या पद्दतीन काम चालू केल्लें आसा आनी बऱ्या रितीन चलता तुमचें. पूण एक तुमी जर तशें पळयलें जाल्यार एक बिजनेसमॅन तुमी आनी जो बिजनेसमॅन मनीस आसता तो व्हडलो बिजनेसमॅन जाता आनी भरपूर पयशे येता आनी मागीर तो पॉलिटिक्सांत देंवता. पूण तुमी आसा त्या सिच्युएशनाक पॉलिटिक्सां आयले, मग कशें कितें पॉलिटिक्सां येवपाक तुमचो इंट्रस्ट? वेल हें बरें क्वेश्चन विचारलें तुवें म्हाका. हांव सदां आमचो एल्टन बाब सदां म्हणटा बिजनस आनी पॉलिटिक्स एक बरोबर जायना. सो हें हांव ते कडच्यान शिकलां. सो जेन्ना हांवें चिंतलें पॉलिटिक्सांक जाय म्हजो एक हात जाय आसलेलो. पयलीं हांव जायतो सोशल वर्क करतालो तेन्ना म्हाका टायम आसलेलो बिजनसाक टायम दिवपाक आनी सोशल वर्कूय करपाक. बट जेन्ना पार्टीन हो पोस्ट म्हाका दिलो ऑर्गनायझेशन जनरल सेक्रेटरी, इट वॉज अ बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी. आनी हांवें चिंतलें हें हांव कशें करून करतलो. सो हांवें एक स्टेप बिजनसाक एक स्टेप मातशें सायडीक घेवन तें बिजनस म्हजे फॅमिलीक म्हजे मिसेसाच्या हातीन आनी भुरगे म्हजे आतां वाडले सो तेंच्या हातीन दिलें हें तुमी सांबाळपाचें. आनीक हांव पॉलिटिक्सांक फूल टायम दिवपाक जाय म्हाका. बिकॉज आय हॅव सीन that I cannot work in the business, I cannot be in the business and in the politics together at one time. Because in politics, when I understood that when I work, if I am working for the people, I have to work full-heartedly. And I have seen there are so many issues in Kanakona. There's so many problems. I don't want to talk about any party or any leaders or any elected representatives. If anyone gets hurt, please, I would apologize myself in the beginning itself. But what I really felt, what I've really seen in Kanakona is that so many places like the hospital, like the Ravin Bhavan, like the electricity and various other issues. There are so many issues where no one is trying to put their focus into, or the responsible people where they see this is wrong, it should not happen, we should work for a better Kanakona. When the Congress party gave me the position of South Goa District Congress Committee General Secretary organization, I felt I have to give justice through this position to my people and my taluka of Kanakona. That's why I started working.
तुम्ही म्हटले की खुबशे इश्यू आसा काणकोणा हॉस्पिटलाचो म्हटले तुमी रवींद्र भवनाचो इश्यू म्हटले म्हणजे तुम्ही जेन्ना काणकोणच्या हॉस्पिटला कडेन पळयता त्या वेळाचेर ह्या हॉस्पिटलाक सगळेच म्हणटा प्रॉब्लेम म्हणून म्हणजे नेमके तुम्ही कितें कितें प्रॉब्लेम आयडेंटिफाय केले? ओके, जेन्ना आमी काणकोणच्या हॉस्पिटलाचो इश्यू घेवची न्हू पयलीं जायते लोक एवरीवेर खंय वयता थिंगा लोक म्हणटा अरे हॉस्पिटलान गेलोलो हो प्रॉब्लम, हॉस्पिटलान गेलोलो तो प्रॉब्लम, बट लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स हॅड बीन हायलायटेड. बट when I personally experienced one problem, from there I started working for the hospital. When I say I experienced a problem, एक आमचे पालोलेचे एकले वस्तोरी एक बायल मनीस चावडेर बाजारान एक्सिडेंट जालो आनी एक्सिडेंट जालो तेजी बायक आड्डोली आनी ते पडले तेका हॉस्पिटलान फोन केलो आमी तेन्ना एम्बुलन्स रोखडे येयले फॉर दॅट टायम. ओके, 108 हॉस्पिटलान वयले थिंगा एक्सरे चलना. हांवें चालले बाबा एक्सरे कित्याक चलना, एक्सरे मशीन ना आसा, ऑपरेटर ना आसा जाल्यार कित्याक चलना, तेका मडगांव कित्याक वचपाक पडलें ना म्हणपाक लागलो सॅटरडे हाफ डे. फर्स्टली आमी हॉस्पिटलान डिमांड मांडलेलो आसा, आमचे हिंगा मेमोरेंडम्स दिले आमी, वेरियस मेमोरेंडम्स ती तेजेर मागीर येता. हॉस्पिटलान जेन्ना आमी हेल्थ ऑफिसराक मेवले तेन्ना फर्स्टली त्या हॉस्पिटलान ते म्हणपाक लागले की एक्सरे ओन्ली हाफ डे ऑन सॅटरडे आनी वीक डेजांक 9 to 4. बाबा हांवें तेंगे विचारलें हे जे एक्सिडेंट जाता, एक मनीस पडटा खंय माडारसून पडटा, घरा कडेन पडटा या गाडयेन पडटा, एक्सिडेंट जाता आनी वेरियस इश्यूज जाता जाल्यार हांकां ही सांगून पडटा, हेजो टायम आसता तो पडपाचो टायम आनी तुजो एक्सरे डिपार्टमेंटाचो टायम एक आसता ना न्हू. इट कॅन हॅपन एट एनी टायम. 24/7 द एक्सरे मशीन हॅज टू ऑपरेट म्हण आमी डिमांड मांडला. दुसरें सोनोग्राफी चलना, मशीन आहा ऑपरेटर ना. तांकां विचारलें तेन्ना तेणें म्हणलें आमी डिपोर्ट केला पूण तो मनीस ड्युटी जॉयन जायना. दुसरें. तिसरो प्रॉब्लम हॉस्पिटलांक भितर भुरग्याचो वार्ड ना, भुरग्याचो वार्ड ना म्हूण तो एक आमी निशेध मारलो. भुरग्याचो वार्ड भुरग्यांक ते काडून मेल आनी फिमेल वार्डांक घालताय. जाणटे मनीस आसता हॉस्पिटलान तांकां तेंचे कितें इन्फेक्शन आसता कितें जाता ह्या भुरगीं म्हळ्यार सेन्सिटीव, तांकां टाकून कितें जालें तेजे दुयेंस आनी वाडलें ते केश कोन्न एक हितून जाता. सो वी डिमांडेड आमकां भुरग्याचो वार्ड पेडिट्रीक वार्ड आसोंकूच जाय म्हण हिंगा सेपरेट. सो फायनली पेडिट्रीक वार्ड जालो. दॅट वॉज वन गूड थिंग. डायलिसीस पेशंट येता सेकंड फ्लोरार तेंचो हें आहा, युनीट आहा तांकां, बट थिंगा गेलो थिंगासून परतून सकला येवंक जाय. सेकंड फ्लोरारसून ग्रावंड फ्लोरार येवंक जाय. केन्ना एलिवेटर चलोना, पयलीं एलिवेटर म्हणटा चलच नासलो. आमचो जनार्दन भंडारीन तेणें हो इश्यू घेवन तेणें हो फाटी लागून तो एलिवेटर समहाव तेमी रिपेर केला. बट दे देमसेल्फ एडमीट elevator it is not functionable all the time. केन्ना तो बंद पडटा केन्ना तो चलता. सो एक पेशंट वयरसून सकला येता जेन एलिवेटर तर चलना जाल्यार तेणें चलोनच पडलें. सो तेन्ना आमी हेल्थ ऑफिसराक डिमांड केलो ही वखदां जे इंजेक्शन जे वयरसून सेकंड फ्लोरारसून ग्रावंड फ्लोरार येवपाक पडटा ते तूं वयर कितें अवेलेबल करना. So then he said, okay, I will do it. No, not in words. He was in writing. And he did it. Within half an hour's time, the medicines, the injections were available on the second floor itself. Apart from that, the toilet facilities were very bad. So we questioned them, the health officer, why is this like this in the dialysis unit? He said, I've complained, I've told the PWD, they are not coming and they have not done it. So I told them, within 1 week, we need this to
be upgraded. The toilet needs to be cleaned. And then after we told him we will visit in a week's time, and we want to see that this has changed. After 1 week, I went and inspected. I went and checked in the in the unit, in the dialysis, and the toilets were very clean. I appreciate the health officer. Well, he has got a lot of pressure on him. He has explained to us the various difficulties from his side. But it is one good thing that when at least after taking the issues, after coming up with these problems, complaining to them, and then they take an action and get it done, well, it's a very good thing, and I really thank them for this. I have got the correspondence with me. Before that, we have given the memorandum to the health officer, and he has given us in writing. He has written back to me as the General Secretary Organization, South Goa District Congress Committee. Okay, he has addressed us, and he has said himself all the 7 points that we have asked for. All the 7 points he has written back to us, and he said we admit that we need to upgrade this hospital. We have demanded them that we need a full-fledged hospital in Kankon. Though actually our demand for them, what we have written is, we have told them that we need a sub-district hospital in Kankon. This hospital has to be upgraded to a sub-district hospital in Kankon. But I understand the government needs time for all this, and we are not pressurizing the government. We are requesting, though we are on a demand, but we are also requesting that they do this hospital, they upgrade this hospital as per their convenience. But it's not like this, that it should remain like this only. आमचे काणकोणकारांचेर आमी मागता एक जस्टीस करचो. कित्याक हे काणकोणकारांक कित्याक अन्याय आमचेर. खूंय वयता थिंगा रवींद्र भवन बरें बांदलें, रवींद्र भवन तशें सोडलें. हॉस्पिटलान इतली गरज आहा. आज हॉस्पिटल आमचें हें हाफ केपें खोलासोन ते गांवडोंगरी खोतीगांव आनी मातशें फुडें इतले लोक, मोर देन 40,000 लोक हे हॉस्पिटल केटर करता. जाल्यार आमचे कडेन एकूच गव्हर्मेंट हॉस्पिटल आहा, प्रायवेट हॉस्पिटलां ना. हिंगा कोणाक तरी कितें आहा, एमर्जन्सी आहा, तांकां व्हरपाक कांय ना. सो हॉस्पिटलाचो आमचो व्हडलो इश्यू आहा. ह्या वर्साक जे काणकोणाक रवींद्र भवन जालें, आनी ते रवींद्र भवनाक जेन्ना इनॉग्रेशन करपा खातीर गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री आयलो, त्या वेळाचेर ताणें सांगलें कितें, कला अकादमी परस 2 स्टेप ते फुडें आसा म्हणून. पूण दुसऱ्या वाटेन अशी बोवाळ चल्ला की ह्या रवींद्र भवनाक इतले प्रॉब्लेम आसा, त्या गोंयांतल्या आनी खंयच्याच रवींद्र भवनाक प्रॉब्लेम ना म्हणून. आतां हेज्या फाटलें कारण एक मुखार येता तें म्हळ्यार आर्ट एंड कल्चरल मिनिस्टर गोविंद गावडेन म्हणिल्लें की हें आनीक थोडोसो टायम बावन घेवया, आनीक 2-3 म्हयने एक्स्ट्रा घेवया आनी बऱ्या तरेन तें सगळें जाग्यार उडोवया. आनी हें जो टायम बावन आशिल्लो त्या टायमानाच्या पयलीं बेगिनान बेगीन इनॉग्रेशन केलें आनी काम अर्दकच्चें उरलें आनी खूब प्रॉब्लेम जाले म्हणटा. आनी तुमी उलयले हाजेर, नेमकें तुमकां कितें प्रॉब्लेम आयडेंटिफाय जाले? जेन्ना हें रवींद्र भवन इनॉग्रेट करपाक सोदताले तेन्ना आमचो जनार्दन भंडारी बाब मुखार येयलो. तेणें सांगलें हें कंप्लीट करा, फूल कंप्लीट करा, रेडी करा आख्खें, आनी सुरू करा, इनॉग्रेशन करा. ह्या आमच्या काँग्रेस लिडर, काणकोणचो काँग्रेस लिडर काणकोण हो आमचो जनार्दन भंडारी, तेणें हो विशय मांडलो. तितल्यान तें इनॉग्रेट करपाचें मातशें फाटीं उरलें. मागीर वयचो हाडून तेणें कितें करून तें स्टार्ट केलें. ओके, मानून गेलें, इनॉग्रेशन केलें. बट म्हजें फिलींग आनी जे आमचे लोक जे उलयताय ते हेजेर जेन्ना आमी साव खुशाल जाले, कित्याक पयले सुवातेर 11 वर्सां मायज लागली आमचें हें रवींद्र भवन कंप्लीट जावंक. आमी कांय उलयनाय तेचेर. टायम लागता, कित्याक वयर सकयल जाता, नो प्रॉब्लेम. तरी पूण रवींद्र भवन
इनॉग्रेट केलें कितें करून. इनॉग्रेशन तियात्राक हांव नासलो, कांय कारणाक लागून हांव पावूंक ना. पूण कोणाचे लोकूय खुशी जालो की बरो रिस्पॉन्साचो तियात्र हाडलो आनी नाटक हाडलें आनी ऑर्केस्ट्रा म्युजिकल शो जालो दिसता. आनी लोक काणकोणाक खुशाल जालो. आमचें रवींद्र भवन फायनली इनॉग्रेट जालें. तेजे उपरांत आमी एक तियात्र हाडलो आमच्या ग्रुपाचो. आमचो एक सोशल वर्काचो एक ग्रूप आसा, वी फॉर पालोलेम म्हूण, आनी त्या ग्रुपाचो अंडर आमी एक तियात्र हाडलो. एक इन एड ऑफ चॅरिटी. आमचे एक चॅरिटीचो एक एम आसलेली. सो तो ताका लागून तियात्राचो आमकां जो सपोर्ट मेळटा तितूंतल्यान आमी कोणाकूय बारीक लोकांक आमच्या काणकोणाक जे कोणाकूय तर हेल्प करतले, अशें फायनान्शियल बारीक सपोर्ट दितले अशें म्हूण आमी फुडें चल्लेले. तेन्ना तो तियात्रा पयलीं आमी म्हणलें, आमी चोयलें सिट्युएशन, सावंड सिस्टम, AC सावंड सिस्टम, सावंड सिस्टम आवाज येना म्हूण आयकलोलें पयलीं हांवें. AC सारकें चलना म्हणूय बीन आयकलेलें. प्लस जनरेटराचो तो ऑटो ना म्हूण, ऑटो जनरेट लायट गेली टाक करून तो ऑटो सिस्टम तोय ना, 5 मिनिट्स लागता म्हूण अशें आयकलें. सो हांवें तांकां सांगलें, बाबा आमच्या तियात्राक हें सगळें सिट्युएशन कशें. बट त्या दिसाक देवाच्या आदारान आमचो तियात्र एकदम बरो जालो. एकदम AC सारकी चलताल्यो, जनरेटर त्याचा लायट वचोंकूच ना. सो तो प्रॉब्लेम आमकां अंडरस्टँड जावन सावंड सिस्टमाक सावंड इंजिनियर वास्को रवींद्र भवनासून तेणी सावंड इंजिनियराक हाडलो थोडेशे. आनी म्हाजो कोण फ्रेंड सावंड इंजिनियर प्रायवेट म्हाजो फ्रेंड, ताकाय बी हाडलो मातशें पयलें. ओके, बट वॉट वी गॉट टू नो इज देर इज अ ब्युटिफूल सावंड सिस्टम इन द रवींद्र भवन. लायटीचो प्रॉब्लेम आहा, ACचो प्रॉब्लेम आहा, जनरेटरचो प्रॉब्लेम आहा. ओके फायन, आय एम कमिंग टू दॅट. बट रवींद्र भवनाक जेन्ना तियात्रांक हो सेट केलो, सावंड सिस्टम ट्यून केलो, नेक्स्ट डे कल्चरल प्रोग्राम जाता आनी वेरियस दुसरें कितें कितें जाता, नो प्रॉब्लेम. तर ट्युनिंग आलता जेन्ना परतून तियात्र जाता तेन्ना ते परतून तियात्राक जशें जाय तशें सेटींग जायना. कारण आमकां काणकोणाक हे रवींद्र भवनाक एक बरो सावंड इंजिनियर जाय. बरो सावंड इंजिनियर आसल्यार ही कॅन ट्यून इट अप, ही कॅन डू एवरीथींग व्हेरी नायसली. एक जालें. दुसरें, लायटीचो प्रॉब्लेम. लायट वयता, लायट गेल जाल्यार ते ऑटोमॅटीक जनरेटर ऑन जायना, ताका टायम वयता. ताचे भायर ACचो प्रॉब्लेम, AC चलना. टॉयलेटान सांगनाका, टॉयलेट सारको मेळ आसताय. टॉयलेट ती वयर लायब्ररीसून ती स्टाफ आहाय ती येताय, हॉल निवड कोताय, थिंग हें कोताय. रवींद्र भवना भायर म्हणटा चोवपाचें ना. सेक्युरिटी दोनूच सेक्युरिटी आहा, एक वयर आहा, एक सकयल आहा. इतले म्हारग, इतले एक्सपेन्सीव इक्विपमेंट्स आहाय थिंगा. फाल्यां तर कितें, सी लेट्स टॉक नेगेटीव, कितें जालें, हू इज गोना बी रिस्पॉन्सिबल. हे आमचे टॅक्स पेयरांचे पयशे. हे रवींद्र भवन आमच्या काणकोणच्या गांवान सरकारान केलां, हाडलां. एक आमकां बरी खुशालकायेची वस्त, पूण ती बरें करून ऑपरेट जावपाक जाय. तियात्राक गेले जाल्यार आमी तियात्र मोगी, आमी तियात्राक गेल्यार फर्स्ट थिंग सावंड बरो आसपाक जाय, लायट्स बऱ्यो आसपाक जाय. जर सावंड सारको ना तर तियात्रिस्ट द आर्टिस्ट, तियात्रिस्ट या नाटक चलतना द आर्टिस्ट पळय आहा. सो सावंड बरो ना म्हूण कोण म्हणपाना, द आर्टिस्ट वील बी ऑन अ लो की. तेजें बरें नासलेलें. दुसरे फावटी ताजो तियात्र दुसरे कडेन वचोंक जाय, तें नाटक दुसऱ्या गांवांत वचोंक जाय. थिंगा तें म्हणलें तें बरें ना रे. सो आमचे सावंड सिस्टमाक, आमचे टॅक्निकल प्रॉब्लमाक लागून द आर्टिस्ट इज गोईंग ऑन अ लो की. सो दिस हॅज टू बी रियली टेकन सिरियसली. ओके, तुमी हें सगळें काम करता आसतनाच सायड बाय सायड तुमचो NGO कानाकोना टू गेटर फॉर अ बेटर टुमारो म्हणून, नेमको हो NGO कित्याक कसो कितें सुरू जालो आनी तेजे तर्फे तुमी काणकोण लेवलाचेर कितें काम चल्लां?
काणकोणकार टुगेदर फॉर अ बेटर टुमॉरो हे आमी जायतो विचार केल्लो. काणकोणाक आमकां जायते इश्यूज आसा. आमी जेन्ना आमी इतले तेंप आमी काँग्रेस म्हण खूय प्रॉब्लम्स जाले, कितें जालें, आमी काँग्रेसमॅन एकठांय जाता, गोवा फॉर्वर्ड आमकां जॉयंट जाता, आमी गोवा फॉर्वर्ड काँग्रेस एकठांय येवन आमी वयताय. बट काणकोणाक खूब लोक आहा. काणकोण एक व्हडलें मतदारसंघ आनीक आमच्या काणकोणाक जायतो लोक आसा, बरो बरो लोक आसा. आमी कितें आमी हें चिंतलें, why should we work in Kankona on only by taking the political parties ahead. थोड्यांक दिसता आपल्याक वचोंक जाय, तितून जॉयन जावंक जाय, पूण आपण ते पार्टीचो न्हू. कसो आपण जॉयन जातलो विचार जाता. आपण थिंग गेले जाल्यार आपण ते पार्टीचो जाता, थिंग गेल्यार ते पार्टीचो जाता. आमी एक विचार केलो आनी आमकां सगळे आमच्या काणकोणकारांक काणकोण तर सुदारण जातलें जाल्यार आमकां सगळे काणकोणकारांक एकठांय घेवन आमी सगळ्यांक एकठांय हाडून आमी मुखार या. हय चिंतून आमी पयर फर्स्ट स्टेप आमी गेलो. फर्स्ट स्टेप आमी रवींद्र भवनाक आमी जेन्ना गेले हो इश्यू घेवन, तेन्ना एक तोट आसलेलो, एक तोट घायलेलो आनी त्या तोटाक जायतो लोक आमचे बरोबर आमकां हातभार दिलो. आमी एकठांय येयले. दो आमची पब्लिसिटी तितली जावंक ना, आमी लोकांक सांगूंक ना इतलें आमी अशें कोत्ताय, येताय, वयताय, थोड्यांक आपयलें. बट तेजे उपरांत जायत्या लोकांनी आमकां फिडबॅक दिलो, अरे एक बरी वस्त, काणकोणकार एकठांय जाता जाल्यार आमी येता, आमी काणकोणकार, काणकोणच्या प्रॉब्लेमाक लागून आमी येता मुखार. आतां हेज्या फुडें कितें आहा तूं सांग आमकां, आमी येता. सो ह्या हेजेर आमी एक प्लॅटफॉर्म तयार करपाक चिंतलो आनी आमी एक काणकोणकार टुगेदर फॉर अ बेटर टुमॉरो म्हूण हो बॅनरा इन शॉर्ट वी कॉल इट काणकोणकार संघातान. सो हे आमी एकठांय जावन आमी आतां हेज्या फुडें जितले प्रॉब्लेम्स, जितले इश्यूज जे पळय आमी करतले, वी वील गेट एवरी वन टुगेदर under one roof of Kankonkar together for a better tomorrow. म्हणजे तुम्ही पॉलिटिकली काम करता आसतना नॉन पॉलिटिकली प्लॅटफॉर्म करून सोशल वर्क करपा खातीर हो टार्गेट्स दवरला आनी ह्या पद्दतीन तुमचें काम आशिल्लें. आतां तुमी जेन्ना इतले पर्यंत उलयता आसतना खुबश्या फावटी जना भंडारीचें नांव तुमी घेतलें आनीक तुमचो पार्टी आनीक जो गोवा फॉरवर्ड आसा हे सद्या कंबायनली तुमी लास्ट टायम इलेक्शनाक देंविल्ले आनी त्या वेळाचेर तुमचो कॅन्डिडेट जना भंडारी आशिल्लो आनी जना भंडारीक जवळ 5,000ची 5 मतां मेळ्ळी. तुमी तेजेर कितें स्टडी केली काय कितें, तर तुमी आतां हेजे फुडें कशें काम करतले अशें कितें तुमचो टार्गेट दवरून तुमी आतां कशें कितें एक्टीव आसा? हे आतां तुवें विचारला तेजे बद्दल आमचो विचार चालू आसा आनी आमी एक्चुली आमी स्टडी केला जेन्ना 2022 आनीक आमच्या लोकसभा असेंब्ली इलेक्शन आनी लोकसभा दोन्ही हेजो आमी कंपॅरिजन करून आमी स्टडी करून कॅल्क्युलेशन करून आमचे काम चालू आसा. आनीक जेन्ना तूं म्हणटा की गोवा फॉरवर्डाक आनीक आमचे काँग्रेस हितून आमी एक तुका सांगता हांव, फक्त वी डीड नॉट लूज. आमी विधानसभाचे इलेक्शनाक आमी शेणोक ना, फक्त आमचे वांटे जाले, आमचे वांटे डिफरंट 2012 आमचे काँग्रेसीचे सीट काणकोणाक जिखले आनी आमी 11,000 ऑड नंबर आमी वोट काडून आमी जिखलेले, फक्त आमी डिवायड जाले. ओके ओके. दुसरी गजाली मुखार व्हरता आसतना केन्ना केन्ना इलेक्शन म्हणलें की बऱ्यो गजाली जाता आनी वायटूय गजाली जाता. ज्या वार्डान तुमी आसा किंवा तुमी जशें काम करता, तुमचो खंद मनीस आशिल्लो तो म्हणल्यार सायमन राबेलो आनी तुमी म्हटल्यार सामके एका नाण्याचे दोन बाजू सामके स्ट्रॉंगली सामके जोडी कशें आसताले आनी आज तुमी दोन कडेन जाला. लोक म्हणटा इलेक्शना लागून दोन जाला म्हणटा, कितें मॅटर कितें? ना, इलेक्शनाचें कांय ना तितून.
इलेक्शनाक टायम आहा थंय कितें आसता काजराच्या टायमार काजार जावपा जाय खेळपाच्या टायमार खेळोंक जाय इलेक्शनाच्या टायमार इलेक्शन करूंक जाय तशें सगळे वेगळो वेगळो टायम आसता. पण तेंची पार्टी वेगळी आणि तुजी पार्टी आता वेगळी जाला कशी कितें आमी पॉलिटिक्सांक पयलीं हांव नासलोलो पळय अशें न्हू की म्हाका संवय ना कोणाचेर एक विरोध उलोवपाचें म्हाका एक संवय ना. आय वील टेल यू कम टू द पॉयंट. आमचो प्रशांत नायक आमचो गोवा फॉर्डर तेणें विधानसभाच्या इलेक्शना टायमाक आपल्या हितूक भाशणाक आमच्या वयल्यान एक बरो टायटल दिल्लो तें नांव तें टायटल काडना पूण बरोसो टायटल दिल्लो आमकां दोगांयकूय. तो टायटल बरो दिसलेलो तेन्ना. बट कितें आसता आमी बाराबोर आमी हे पॉलिटिक्सांक म्हाजो इश्ट सायमन तो सदांच पॉलिटिक्सांक मुखार आसलेलो आनी आमच्या वाड्याक कितें तर आमकां जाय तें बरेंपण करपाचें जावचें आसलेलें म्हूण आमी पळयलेलें आनी आमी आनीक आमचे सांगाती आमी सगळे एकठांय जावन बरें करून आमी काम कॉमेस केल्लें आनीक बरें करून चल्लें आनी काम सगळें चलतालें. काम बरें करून चलता जायते इम्प्रूवमेंट्स आनी आनी तें जालें म्हणटा ओके नो प्रॉब्लम. बट जाण आमी जेन्ना चलता वयता एक हें आसता everyone has its own way of thinking, everyone has its own goals and missions. We cannot blame anyone. I felt, come to the point, I'm sorry, तुजो तो आन्सर म्हज्यान दिवंक जायना बिकॉज हांव दुसऱ्याचे पासून हांव उलयना. पण तुमी तुमचें काम जें आसा तुमचें पॅटर्न तोच आसा. पळय म्हजो पॅटर्न जो हांवें सुरू केलेलो जो लोकां पासत हांव मुखार सरलेलो लोकां पासत काम करपाक मुखार सरलेलो म्हज्या लोकांक म्हजें वाड म्हजें घर म्हज्या घरांक जी वस्त जाय ती हाडपाक म्हजी जबाबदारी. हांव हें पॉलिटिकली स्टेटमेंट करना बट म्हजे फिलिंग्स म्हजे काळजांतल्यान हो एक हांव एक जबाब दितां की हांव म्हज्या घराची जबाबदारी घेता. जेन्ना एखाद्या वार्डाक किंवा एखाद्या एरिया भितर एखादो न्यूट्रल मनीस आसता आनी किंवा एखादो इलेक्टेड पर्सन आसता खंयच्या पदाचेर आसूं तो त्या वेळाचेर बरेचशे लोक कितें उठसूट ताका ब्लेम करपाचें काम करता. तूं अशें करना मरे तूं हें कर तें कर म्हणून. पूण तुमी कावन्सिलर ना सद्याक तरी आनी तुमी दुसऱ्या कोणाकय ब्लेमूय करिना पूण तुमच्या स्टायलीन तुमी काम करता. तुमच्या स्टायलीन काम अशें चालू दवरपा खातीर तुमचें टार्गेट कितें आसा कितें एम कितें तुमचें. आतां तुका सांगलें म्हजो वाड म्हजें घर पूण हांव म्हज्या घरा पासत कितें करूं शकता आनी म्हज्या घरान कितें करूंक जाय म्हज्या घरांतल्या मनशांक कशें मुखार व्हरूंक जाय ती जबाबदारी हांव करता. आतां तें जर पळयलें हें काम चालू आसात आतां तुमी वाड सोडून पुराय काणकोणा पावल्या केन्ना केन्ना गांवडोंगरी पावता खोतिगांव पावता हो इतलो आतां एक्सपोजर कित्याक कसो कितें. ओके जेन्ना हांवें म्हणलें म्हजें घर म्हजो वाड म्हजें घर हें आयजच न्हू हें काम हांव 9 वर्सां जालीं हांव हे समाजीक वावर हांवें चालू केला. म्हज्या वाड्यांक हांव हूंय म्हाका जें कितें दिसता हांव करता बिकॉज इट्स माय होम. आनी वाड्यांतलो लोक म्हजो घरांतलो लोक सो हें चिंतून आनी म्हाका लोकांचोय जायतो सपोर्ट मेवता. जायतो लोक म्हणटा बरें काम करता हें मातशें हें करुया आमी एकठांय जावन करुया आनी आमचेर एक उलो मारल्यार पुरो जाता सगळे लोक येताय. आनी म्हजो एक हेतू ह्या वाड्यांक आमच्या लोकांक सगळो लोक आसा तो आमचो लोक आनी आमच्या लोकांक बरे भाशेन एकठांय करून एकठांय घेवन फुडें व्हरूंक. इलेक्शन येता तेन्ना मागीर चोया. म्हणजे बाकीचे आतां सगळ्या मतदारसंघात तुमचें नेटवर्क जालां नेटवर्क तशें काम करता तेजें कितें. आतां पार्टीन जेन्ना म्हाका ही जबाबदारी दिली सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट काँग्रेस कमिटी ऑर्गनायझेशन जनरल सेक्रेटरी सो पार्टी जेन्ना आमचे म्हयन्याचे एक फावटी एक मिटींग जाता सावथ गोवा ऑफिसान तेन्ना हांव रिप्रेझेंट फॉर काणकोणा द पार्टी आस्क्ड मी
what is happening in Kankona. So I feel when I am representing the South Goa district office as a Kankonkar, so I cannot tell them just anything. जे आमचे काणकोणाक चलता, काणकोणाक कितें जाता तें आमी सारकें मांडूंक जाय. ज्यो आमकां डिफिकल्टीज आसाय काणकोणाक त्यो आमी मांडूंक जाय. आनी ह्यो केन्ना जाता, जो पर्यंत हांव आख्ख्या मतदारसंघाक भोंवना, खूंय कितें जाता, कात जाता, खूंय कितें त्या लोकांच्या कामांक हांव इंटरफियर जाता, त्या लोकां मुखार हांव मिक्सअप जाता, वयता येता. सो हांव ते एका थिंगा त्या देखून हांव वयता. बट द पार्टीन म्हाका ही जबाबदारी दिल्या. सो हो पोस्ट म्हाका जो पार्टीन दिला, त्या पोस्टा वयल्यान हांवें एज अ काँग्रेसमॅन हांवें काणकोणकारांक एक न्याय दिवपाक जाय. हांव हे हितून लोकांक डिवायड करना, तो काँग्रेस, तो BJP, तो गोवा फॉरवर्ड, तो दुसरे पार्टी ना. हांव चिंत्ता की हे सगळे काणकोणकार म्हजे भाव आनी भयण, आनी पार्टीन म्हाका हे पोजिशन दिला म्हूण त्या पोजिशना वयल्यान लोकां पासत वावरपाचें एक म्हजें कर्तव्य. तुम्ही इतल्या ह्या कोस्टल बेल्ट आणि बिझनेस एंगला आसत जाल्यार ह्या आज कोस्टलाक जो बिझनेस चलता त्या बिझनेसाक आयज ह्या वर्साक तरी खुबशे सामको रेपो देंवला, खुबशे आतां पाडे दीस आयला म्हणटा. म्हणजे तुमचें ऑब्जर्वेशन कितें म्हणटा की कित्याक लागून ही अशी गजाल जाली, टुरिजम बिझनेस सकयल पडलो किंवा कोस्टल बेल्टाच्यो गजाल्यो खुबश्यो प्रॉब्लेम एंगलांतल्यान सामके चलता. कितें प्रॉब्लेम तुमकां दिसता तशें? आयज आमी पळयलें जाल्यार सगळे कडेन आमचे आख्खे गोंयभर आमचे टुरिजम ड्रॉप जाता. वेल, हेका फर्स्टली एक म्हळ्यार एक मिडिया एक जाली, जी गोंयची भायली मिडिया पळय आहा ती एक वेगळे तरेन मार्केटींग करता. गोवा इज फिनिश्ड म्हणटा, जायते भाशेन उलयता. आनी आमच्या गोंयांक जायते आयज काल जायते प्रॉब्लेम्स जाताय, रेप, मर्डर, हें तें, चोरयो, मारामारी, हें तें सगळें चालू आहा. आमी काणकोणाक सदांच आमचें टुरिजम आमी सांबाळपाक वावरता. जावं ते आमचे सॅक असोसिएशन आसा ते, जावं आमचे गोंयकार एक NGO आसा ते, जावं आमचे बिझनसमॅन आहा पालोले, जावं आमचे काणकोणकार, काणकोणचे टुरिजम स्टेक होल्डर्स जायते, जावं टॅक्सी ड्रायव्हर सगळे. बट हो प्रॉब्लेम कितें जाता, फर्स्टली एक मनीस पयस सावन ड्रायवींग करून गोंय हिंगा पालोले येता. आमचे एक कडेन रूम बूक केलो, फर्स्टली ट्रॅफिक जाम, पार्किंग ना, रस्त्यार गाडी पार्क करताय वयताय. आमी पुलिसांक दोश दिवपाक शकनाय हेजे बद्दल. प्रॉब्लेम कितें जाता, पुलीस आपल्याचें काम बरें करता, वयता थिंग ते आपल्याक सांबाळपा जाता ते भाशेन सांबाळटाय. बट त्यो सिस्टम्स तरी आसत जाल्यार सगळें सारकें जाता. वेन आय से सिस्टम्स, पुलीस RTO आपल्याचो, ट्रॅफिक पुलीस आपल्याचो जाता ते भाशेन प्रयत्न करता, पूण पार्किंग फेसिलिटी ना. तरी पूण ते पुलीस बाबडे कोणाक प्रॉपर्टी ओनर्स आहाय तांकां रिक्वेस्ट करून तेंचो जागो घेवन अशें 2 दिसां हिंगा करून मॅनेज करता. बट तूं यो मुखार गेलो, थिंगा गाडी कोण सायडी दवरताय आनी कितें दवरताय, येवपा वचपी थिंगा जायते प्रॉब्लेम्स जाताय. गाडी कोणें पार्क कोताय वयताय, ते कितें कोतले पुलीस, तेंचेर तर एक्शन, गाडयेक लॉक मारलें, फाल्यां इट्स नॉट गूड फॉर ट्युरिजम. तेजे इन शॉर्ट हांवें सांगलें, सजमतल्याक समजने वाले को इशारा काफी है. ओके, सो हांवें तें सांगलें. तेजे फुडें वच, मेन बिचार आमी जायतीं वर्सां जालीं, इवन वर्ल्ड टुरिजम डे जाल्लो तेन्ना पसून आमी मेमोरेंडम दिलेलें, आमकां एक पुलीस आउटपोस्ट जाय. पालोली युनायटेड ट्रस्टाचेर आमी एक प्रोग्राम केलेलो वर्ल्ड टुरिजम डे, तेन्ना आमी मेमोरेंडम दिलेलें. तेजे उपरांत तेजे पयलीं शेक एसोसिएशन तेजे अंडर मेमोरेंडम दिलें, वेरियस हेजेर आमी दिले. बट
आयज पर्यंत थिंगा पुलीस आउटपोस्ट जावंक ना. एक पुलीस आउटपोस्ट आसप म्हळ्यार लोकांक सगळ्यांक भिरांत आनीक लोकांक सेफ दिसता येवपाक. हांव तर म्हजे फॅमिलीक घेवन हूंय वयता जाल्यार थिंगा पुलीस आहा, आय फील सेफ. सिक्युरिटी आहा, ओके बाबा नो प्रॉब्लेम रे, भुरग्यांक आय एम फ्री, आय कॅन एन्जॉय, म्हगे भुरगीं सुसेगाद एन्जॉय जातली. बट थिंगा आमी सरकारा लागीं एक पुलीस आउटपोस्ट मागलो, कितलीं वर्सां जालीं मागत आसा, एवरी टायम मागता, बट आजून सरकाराचे दोळे ओपन जावंक ना. विश्वास दवरता की ओपन बेगिना बेगीन दोळे ओपन जावन ते आमकां एक आउटपोस्ट मेळटले म्हूण. आमचें काम मागपाचें, आमी ऑपोजिशन, आमचे कडेन पावर ना व्हरप, बट वी हॅव द फ्रीडम ऑफ स्पीच. We are living in a democratic country, and where we are facing problems, we will always come on the road and we will shout, we will demand, we will ask, because we want a better Kankona. हे प्रॉब्लेम आसाच सगळ्या कडेन. तरी पूण एक गोंयान सगळ्यान मोठो प्रॉब्लेम म्हळ्यार एक गार्बेजीचो इशू. त्या गार्बेजीच्या इशूक लागून कितें इफेक्ट जाता? गार्बेजीचो इशू व्हडलो आहा, पूण आमचे गोंयकार NGO आसा, तितून आमचो बाब जॅक बाब फर्नांडीस, आमचो जॉन कुतिनो, विकास बाब, आनीक जायते आसा तितूंक सगळे मेळोन ते बाळे जायते काम करता. आमकां एक एक फावटी वी डोंट हॅव वर्ड्स टू से how to thank them, because they are really taking care of this nature. But कितें आसता तेंचें काम न्हू ते आपल्या मनांतल्यान काळजांतल्यान काम कोत्ताय, कित्याक तांकां काणकोणचो मोग आसा म्हण. गेस्वर बाब, तुम्ही फुल काणकोण लेवलाचेर काम चाललेलें आसात तुमचें आनी त्या पद्दतीन करतात. त्याच बरोबर तुमचें पॉलिटिकल एंगलांतल्यान काम चलता. तरी पूण वार्डांक तुमी इंडिविज्युअल काम करता आसतना वी फॉर पाळोळें अशा एंगलांतल्यान काम चलता म्हणटा तुमचें. नेमके तुमी ह्या बॅनरा सकल किंवा ह्या सगळ्या एरिये भितर कशें कितें काम चलता आनी कितें कितें एक्टिविटी करता आनी कित्या खातीर म्हूण करता? वावर करता जाल्यार कितें करता जाल्यार कितें तर रूफ आसपाक जाय. ओगी काम करीत रावलो म्हणटा ताका वॅल्यू आसना, खंय तर एक आयडेंटिटी आसपाक जाय. सो आमी ती आयडेंटिटी जाय म्हण ती एक आयडेंटिटी आमी वी फॉर पालोलें घायली. बिकॉज भायर म्हाका लोक काँग्रेस मायनॉरिटी प्रेसिडेंट म्हूण म्हाका आयडेंटिटी आसली, बट म्हज्या वार्डांक जायते भाशेचे लोक आसा. हांवें सगल्यांक ते काँग्रेसमॅन म्हणपाक जायना. सो हांवें सगल्यांक एकठांय घेवपाक खातीर वी फॉर पालोलेम म्हणून टायटल दिलो. वेन वी से वी फॉर पालोलेम, वी स्टँड फॉर पालोलेम. आमच्या पालोलेम कितें इश्यू जाय, कितें प्रॉब्लम्स जाय, कितें आय, वी आर रेडी टू गो हेड, टेक दीस प्रॉब्लम्स एंड गो अहेड. सो ते देखून आतां ह्या वी फॉर पालोलेम बॅनराच्या अंडर आमी जायते काम करता, जायते जाणांक पावता, जायते जाणांक हातभार दिता. इन द सेन्स जायते आतां गव्हर्मेंट स्किम्स आहा, कम फ्रॉम द गव्हर्मेंट स्कीम. म्हजी टीम आसा ती ही कमिटी म्हगेली घरांनी भोंवता आमी आनी एक्सप्लेन करता गव्हर्मेंट स्किम्स ज्यो पळय आहाय, जावं त्यो DSS, जावं त्यो वुमन चायल्ड वेलफेअर, जावं सगल्यो हे लायक गृह आधार, लाडली लक्ष्मी, मागीर डिजेबल आहा तांकां सगळे ओके. हे सगळ्यांचे आमी घरा तेंचे वचोन बाबा तुजें डॉक्युमेंटेशन मागता, डॉक्युमेंटेशन घेता, फॉर्म भरपाक म्हजी टीम हेल्प करता, फॉर्म भरता आनी वी हेल्प पीपल टू फॉलो अप देर पेपर वर्क. डिपार्टमेंटाक घालून थिंगा ते फॉलो अप करता, तेचे स्किमीचे खूंय पावला, ताका मेवला ना मेवला, जावं थोड्यान खूंय आमी विजीट करता, थिंगा विचारता बाबा तुका बायलांक गृह आधार तुजे पयशे येता, म्हयन्या येता, येयना जाल्यार तांकां मातशें फॉलो अप करता.
सद्याक 2026 हे आतां म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन येवपाचें आसा आनी तुमचें जें काम पळयलें आनी तुमचें ग्रासरूट लेवलाचें नेटवर्क पळयलें, तुमी कशें कितें ह्या इलेक्शनाक देंवपाचो प्लॅन केला? पयलीं सुवातेर एक काम म्हणटा मुगे पयलींसान चालू आसा. एसो फूल स्विंग पयलींसान काम कोता हांवें मुगेलो एक टायम हांवें डेडिकेट केलो आहा एक सोशल वर्का पासून. हांव एक सोशल वर्कर म्हूण हांव लोकांक कोणाक ज्या मनशाक गरज आसा त्या मनशाक हांव हेल्प करता जावं म्हाका जाता ते भाशेन. पूण तूं आतां थंय चलता म्हाका म्युन्सिपाल्टी इलेक्शनाचे म्हजो लोक, म्हज्या वाड्यांतलो लोक जो पळय आसा तो म्हजो मोगाचो लोक आनी म्हज्या मोगाचो लोक जो म्हाका सांगता कोर म्हूण ते वाटेन हांव वयतलो. म्हाका म्हज्या लोकांनी तर म्हाका सांगलें तूं फुडें वच जाल्यार लोकांचें उतर घेवन लोकांच्या उतरान लोकांच्या आदारान देवाच्या आदारान हांव मुखार सरतलो. इतल्यान हांगासर थांबता आनी तुमी ह्या सिटी प्लस गोवा चॅनलाच्या म्हालगडे ह्या कार्यावळीक तुमचो वेळांतलो वेळ काडून हांगासर आयले आनी तुमी सगळ्यो गजाल्यो तुमी हांगासर उलयले, सगळी इन्फॉर्मेशन आमकां दिलें, ताका लागून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सगळ्या पळयतल्यांक थँक्यू म्हणटा की अशाच पद्दतीन सिटी प्लस गोवाची ही म्हालगडे कार्यावळ तुमी पळयत रावात आनी तुमचे अभिप्राय आमकां दियात.